सोयर आशिल्ले आनी आपल्या भाशणान उलयतना ताणी एक खूब म्हत्वाचो प्रश्न विचारलो. म्हाकाय विचारलो, आमच्या कला संस्कृती खात्याच्या मंत्र्याकूय विचारलो. तो प्रश्न असो आशिल्लो की गोंय ही जर कलाकारांची खाण जाल्यार एक 50-60 वर्सां पयलीं ह्या खाणींत इतले कलाकार पिकताले. आज संख्येन कलाकार खूब दिसतात पूण गुणवत्तेन कमी अशें कित्याक? ह्या प्रश्नाची जाप मेळत काय? मुखेल मंत्र्याच्या प्रश्नाचें उत्तर हातून आसा. हांवें मागीर सांगलें मुखेलमंत्र्याक की आज कलाकार म्हणल्यार खूब जाले आनी पयलीं कलाकार हे खूब आसताले पूण तांची सगळ्यांची क्वॉलिटी खूब वयली आसताली. कारण कले खातीर ते फक्त आपलो वेळ दिताले अशें न्हय, कलेच्या खातीर ते आपले आयुश्य दिताले, कलेच्या खातीर ते आपले श्वास दिताले. कलेच्या कला होच तांचो ध्यास आशिल्लो आनी कलेच्या बगर तांकां दुसरें कांयच सुचनाशिल्लें. आमी तुमचो आदर्श आमच्या तरणाट्या मुखार दवरप न्ही जाल्यार कोणा मुखार दवरप? आज म्हाकाय वायट दिसता. नवी पिढी आमी पळयतात, कोण तबल्याच्या क्लासाक वता, एक कितें तरी मातशें कुशल मेळ्ळें, पारंगत मेळ्ळें, विशारद मेळ्ळें, तें सर्टिफिकेट हातांत घेतलें रे घेतलें, तांगेलें तबल्याचें शिक्षण थंयच थांबता. भजनां वाजोवपाक चल्ले, नाटक वाजोवपाक चल्ले, 4 दिसांनी पंडीत म्हणून जाले. कांय जाण कलाकार आसतात 2-3 सर्टिफिकेटी मेळ्ळ्यो जाले व्हडले. लेखक आसात 2-3 पुरस्कार मेळ्ळे गेले, तेकले तांच्या मळबाक हात. इतले अल्पसंतुश्ट हे कलाकारांक रावपाक जायना. हांव सदांच म्हजो एक सर्च आसता भितरलो. कलाकार कितें करता? कलाकार घेता स्वताचो सोद, ताजो आसता आत्मसोद. ते बाकीच्या कसल्या पयशां खातीर जावं हाज्या खातीर ही कला केन्नाच आसूं शकना. आनी ह्या कलेंतल्यान म्हाका खूब पयशे मेळटले अशी आस्त जो बाळगतलो तो निमणो त्या कले कडेनूच कृतज्ञपणां करतलो, हें लक्षांत दवरात. आनी म्हणून तरणाटी आमची जी पिळगी आसा त्या पिळगेन शिकपा जाय. हांचे कडच्यान कलेचें शिक्षण हें शरिरांतलो निमणो श्वास आसा मेरेन केन्नाच सोंपना. कलाकारान सदांच शिकत रावूंक जाय. ताणें जाता तितलें गिन्यान मेळयत रावपाक जाय. रंगभुमी जावं, संगीत जावं, कितेंय जावं, खंयचेच एका कोण योगदान करून आपणें मोठी केली तिका अशें म्हणूंक शकना. आमचे मित्र दामू केंकरे सदांच म्हणटाले, जे कोणी मराठी रंगभूमीला घडवण्यात माझं योगदान आहे असं म्हणतात ते एकतर मूर्ख किंवा खोटारडे आहेत असे दामू केंकरे आमकां सांगतात.